Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. जे प्राणी आमकां त्रास करता आमच्या बागायती त्यांचा बंदोबस्त करचो म्हणून आमी सरकाराकडे बरेच वेळा मागणी केली, पण तेतूर कितें निष्पन्न जावंक ना म्हणून आमी एक कमिटी काडली आणि त्या कमिटी तर्फे आमी सगळ्या शेतकरी भावांक सगळ्यांक विनंती केली की तुमी एक आंदोलनाक आमचे जॉईन जावचे म्हणून. त्या प्रमाणे आज आमी जी पत्रकार दितले तेतूर अशें आसतलें की खेती, माकड आनी डुकर हेंचो बंदोबस्त करचो, आमचे बंदुकीचें लायसन आमकां दिवचें, आमचे बंदुकीचे जे जाणट्यांचे नांवार जे बंदूक आसात ते फाटल्यान रिन्यू करचे त्याच्या कुटुंबाक कोणाकूय तरी जबाबदार मनशाक. सरकारान जे आमकां परमिशन दिली ते अर्धवट परमिशन, अर्धवट म्हणण्यापेक्षा जे मूळ आमचे जे मागण्यो आसात तातूंतलो एकच पार्ट परमिशन दिल्या कारणान आमकां हे पाऊल उखलचें लागलें. आज आमची खूप भाटां बेसां आसात, पूण आमकां आज स्वताक म्हज्या रेस्टॉरंटाक जर नाल्ल जाय जाल्यार म्हाका विकतो नाल्ल हाडचो पडटा. तेन्ना शेतकरी मंच हाका आसा हांचे जे प्रश्न आसात जे उपद्रवी प्राणी म्हणून घोशीत करपाचे किंवा बंदुकेचे लायसन तांकां जी पळय ती सगळे प्रक्रिया आसा ती सुरळीत करपाची हाका आसा तो ताका आमचोय तेंको आसा. गोवा बागायतदार संस्थेच्या वतीन जी गोंयच्या शेतकऱ्यांची संस्था आसा त्या संस्थेच्या वतीन आमी ताजो पाठपुरावो करीत आसात त्या संदर्भांतलो आनी तेंच्या वांगडा आमची एक भावना व्यक्त करपा खातीर खरें म्हणजे म्हणून आमी हांगासर उपस्थित आशिल्ले. एक सगळे जाण जर एकठांय रावले आनी हाचो जर सातत्यान पाठपुरावो करीत रावले जाल्यार निश्चितपणान हातूंत यश मेळटलें.